केरीचो दर्यादेग पर्यटना खातीर फामाद, पूण हांगा दर्यादेगेर घातिल्ल्या टेट्रापॉड्सांक लागून लोकांक आडमेळी निर्माण जाल्या। अर्ध्या दर्यादेगेर हे टेट्रापॉड्स आसात आनी उरिल्ल्या दर्यादेगेर हे घालचे न्हू अशी मागणी थळाव्यांनी आमदारा कडेन केल्या। पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट। आयज जे आमी आसा ते केरी बिचाचेर आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान बीच सगळो पळोवंक शकता। एक टायम जेन्ना मांद्रेकर WRD मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना हे ट्यूब जे आहा पळय ते घातलेले, कारण उदक आडवपाक। पूण आतां परिस्थिती वांकडी जाल्लेली आसा। हो जसो घातलेलो आसा तशेंच परत तुमकां फुडें दिसता की फुडें पर्यंत ते परत कंटिन्यू करपाचे आसलेले, पण लोकांचे अशें म्हणणें आसा की अशें जर घातले जाल्यार जे कितें हांगासर जाल्लेले आसा तुमकां दिसता तशेंच फुडें जातले। आनी लोकांचे अशें म्हणणें आसा की हे जर अशें घातले जाल्यार हो आख्खो बीच परत वयतलो, कांयच रावचो ना। तेका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी गांववाले सगळे जमलेले आसा, पंचायत जमलेली आसा आनी तेंच्यांनी रिक्वेस्ट अशी केल्लेली आसा की हे ट्यूब आसा ते घालप ना, कारण कितें हेतूर सगळो बीच स्पॉयल जाता आनी सारखे डेंजर परिस्थितीन आतां हो बीच जाल्लो आसा आनी एकदम खोल जाल्लो आसा। आतां हांगासर आतांच्या आमदारान फुडें स्टॉप करपाचें आपण तांकां वचन दिल्लेलें आसा। तशेंच फुडें गार्डन आसा ते गार्डनय ते आतांच्या अत्याधुनीक आपल्या टेक्नॉलॉजींतल्यान त्यांनी बरो डिझायन केल्लो आसा आनी ते तशें डिझायन जातले आनी तशें गार्डन हांगासर जातले। पण जे बिचाचे जाल्लेले आसा ते जावंक जायना म्हणून फुडें करचे ना। दुसरो प्रश्न आसा तो शेकांचो आसा। शेक पयले कशें दिताले, पयले अलॉट पयलीं करताले, पण हळूहळू ती प्रथा गेली आनी ऑन द स्पॉट कशें जावपाक लागले ते तांकां प्रॉब्लेम जावपाक लागलो। ते बांदपाक ते परत मोडपाक थोडो टायम मेळपाक लागलो आनी बिझनसय जायना। तेका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमदारा कडेन साकडे घातले की आमकां हे शेक बेगीन जावचें आनी ह्या वर्सा शेक बेगीन अलॉट केल्लेले आसा। तेका लागून शेक सुद्दां बांदपाची सगळे तेंच्यांनी केल्लेले आसा। आमी आतां जे केरी बिचाचेर आसा हो केरी बीच खरोच एक टायम सुंदर बीच म्हणून आसलेलो, पण हे क्यूब घातलेल्याक हो पिड्ड्यार जालो आनी सरकाराचो हो प्रोजेक्ट फेल जाल्लो आसा। आतां हो परत काडटलो जाल्यार सुद्दां व्हेरी डिफिकल्ट आसा आनी तसो परत बीच का परत आसलो तसो परत जावपाची शक्यता कमी आसा। तेका लागून हेचेर उपाययोजना करपाची सारकी गरज आसा आनी सध्या तरी थोडीशी उपाययोजना केल्लेली आसा। फुडल्या काळान ह्या बिचाचे कितें जातले ते बिचारो देवच जाणा आसतलो। केरी गांवांत हांगासर बिचाचेर येयलेले आहात आनी टेट्रापॉड्साचें जे काम चालू आहा ते आमचे शेतकार भाव आहात तांकां थोडे तेंचे डिफिकल्टीज जाल्लेले, जेणे करून ते सॉल्व करपाक लागून हांगासर WRDचे ऑफिसरूय येयल्या आनी पंचायतूय आहा ते स्थानिकूय सगळे आसात। तेंचो विशय इतलो जालो टेट्रापॉड्साचें काम केलां तेतून एंटायर बीच काबार जाल्लो आहा आनी उरलेलो 100 मिटरचो स्ट्रेच आहा तो करपाचें न्हू म्हणून, कित्याक ते करीत जाल्यार बीच आख्खो काबार जाता आनी तांकां शेकाय घालूंक मेळचें ना आनी टुरिस्टूय मेळचे ना। जर टुरिस्ट येवंक नाल्यार ताका दोन वाटेन नेगेटीव हेतून वयता, टुरिजमूय कमी जातले आनी शेकांक तांकांय बिझनस मेळचो ना आनी हांगासर जे स्थानीक हांगासर गेस्ट हाऊसीस गेस्ट रूम बीन दितात तांकां त्रास जातलो, म्हणजे बिझनस कंप्लिटली कोलॅप्स जातलो। ताका लागून आयज तांकां सांगलां पंचायतीक की तेंच्यांनी रेझोल्युशन घेवचें आनी एक म्हाका कॉपी करची, जेणे करून डिपार्टमेंटान आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर WRD मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक की फुडें आनी करचें न्हू आनी ह्यो आसा तो बीच आमचो सेफ करता। तुमी पळयता आसतले बीच कंप्लिटली हे पयलींच्या कामान सगळो काबार जाल्लो आनी टुरिस्टांक चलपाक सुद्दां त्रास जाता। सो तेका लागून ही विजीट आसली आनी दुसरे म्हटल्यार 3 गार्डन्स आहा धाकटे, सो ते रिब्युटिफाय करपाक ऑलरेडी कन्सल्टंटान डिझायनींग दिल्ले आसात। आतां तांकां कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां की बाय सीझन स्टार्ट जाता म्हणजे नोव्हेंबरान ते 3 गार्डन डेव्हलप करपाचे आनी प्लस टॉयलेट आनी चेंजिंग रूम जो केरी बिचार ना सो तो ऑलरेडी सांगला, पण ह्या सिजना पयलीं टॉयलेट आनी चेंजिंग रूम जाता। नोव्हेंबर आयलो आणि अजूनपर्यंत शेका अलॉटमेंट डिपार्टमेंटान केल्ली आहा, डिमार्केशन केला म्हणून तेंच्यांनी बांदपाकूय स्टार्ट केल्ले आसा। सो हे फावट खरेंच बरें दिसता की नाल्यार वर्साच्या वर्सा जाल्यार डिले जायत रावतालो। हे फावट टुरिझम डिपार्टमेंटान बेगीनच शेका डिमार्केट करून तांकां दिल्या, जेणे करून आमचे स्थानिक जे तो व्यवसायान आहा ते बिझनस करतात
तेतून तांकां स्कोप मेळटलो की बेगिना सुरवात केल्या उपरांत सिजनाचेर रायट टायमाचेर जेन्ना टुरिस्ट येतात तेन्ना तांकां तेंची फॅसिलिटीज मेळटली. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.